Sutu chapo vichi unak swami saya Virgi chi kantu chi tam simkami samplya Undo vain rupankar korun dimun parata Somya tuja masarakan vatai asheta Maya mogan ani ekota Tuja moga kami saksita Eka kalsan ani eka mona Tuje tai somya chiyong laleta Maya mogan ani ekota Tuja moga kami saksita Eka kalsan ani eka mona Tuje tai somya chiyong laleta Kirpo amche chile tuka samar pundita Taso adar tuso sangat ame atrikta Satani thin chiyong kamka di tuje besa Patai dayin amka tuje daivik salvasa Maya mogan ani ekota Tuja moga kami saksita Eka kalsan ani eka mona Sukhitai somya chiyong laleta Bapa che ani pata che ani pavitatme che nam vi Amen Amcha somya che jo krista je kurpa Devaso mog ani pavitatme so yekvar tumche so ve aso Tumche so ve aso Pavitra sthan gitrle ami deva cha raza chi visnar parza Amchi kud pavitratme che mandir Tashya asta हे कुडे म्हणले मंदिर पवित्रपणे सांभाळूंक जाय सांगतस आमच्या बऱ्या जिणे मरिफात देवाक आमी साक्ष जावंक आसा पवित्र पुस्तक सांगता की कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या ओडण्यांक विरोध त्या पासत जावं आमची साल आमचें समकण आमचें न्हेसण वा आमच्यो सवयो हेरांक स्कांदल जायनाशें बगार प्रेरणा जावंच्यो तशलो जाय जाय हर एका कडेक मनान आनी गौरवाक लेखून जाय अशी कृपा आमकां आमिसाच्या बलिदानां वेळार मागया क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाल भवन आनी भयणीनो आमकां देवान जिवी दिलां ह्या संवसारांत आनी एक सोबीत आमची कूड दिल्या हें सगळें देवाचें आमकां वर्तें देणें देवा खास आमी अर्घां दिव्या देवाचो उपकार आमी आठोव्या देवाचें हाजरपण ह्या कुडींत आसा आमच्या जिवितांत आसा आनी त्या देखून म्हणटा आमची कूड देवाचें जिवें मंदीर पवित्रत्वाचें मंदीर जेजू क्रिस्ताचें मंदीर तर आमच्या कुडीची पवित्राय सांबाळून ह्या देवाच्या मंदिराचें पवित्रपण आमी सांबाळूंक तसो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा आदार दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळेर आमी प्रत्येक जावन मागया तर हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेता आसतना आमच्या कुडीची पवित्राय सांबाळूंक जावं चिंतनान उतरान आनी खरणेन आमी सुकोवन पडल्यांव जाल्यार देवा कडेन एकामेका लागीं आमी बक्षाने मागया आनी नितळ खालसान हें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आयतें करया संगत आमी म्हणया हांव पत्की सर्वदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो न्यांव सरून सांगता मनान चिंतून थोड्यांक सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैती पातकां केल्यान ओम जो आप्रान ओम जो बोवडा प्रान त्या बसून बगेव सदां सावं काम मरिये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक अनुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागतां सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची भातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविता पाव आमेन
सोमिया का कुद सोमिया का कुद रिश्ता का कुद रिश्ता का कुद सोमिया का कुद महिमा देवा ओम सगी आनी शांति ताचा इष्टां सों सारी सर्वेस पोरा देवा सरकी चराया सर्पतिदार देवा पापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वास्ता तुझा तो वैभवा पासो आमी तुका वाकंता सुमिया जेजू क्रिस्ता बाबा जाए क्लास पुता सुमिया देवा देवा चेशे ए तू संसाराचे पाप काटाय आमची का कुत तू बापाच्या उच्या पोस्ता आमचे मागणे मानून घे ती त्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे आहे मे येशू ख्रिस्ता एकलोच तू बाबी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर एकगडी आमचे दोळे आमी दंपिया आमचे आमचे कुटुंब तेसो जेजूच्या दैवीक काकुलतेक आमी समर्पण करया आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्या खातीर मोती उडा साकान तांची नांवां तांचे खातीर आमी मागया गांवांत पर गांवांत आसात कुटुंबांनी प्रायवंतां पिडेस्त आसात भुरगीं बाळां आसात युवजन आसात हर एकल्यास आमी उडास करया आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर तांच्या बऱ्यापणा खातीर बऱ्या भलायके खातीर एक गडी बरो आमी मागया देवा आमच्या बापा जेजूच्या पुन्हा जीवनपणाच्या दाबाजीक संभ्रमान वर्सान वरास तूं आमकां संतोष भरीत करताय ही पराब आमी फकत बायल्या दाबाज्यान सांबोवंक दिवंक ना बगार आमचो काल जसो संतोष जिनयेच्या नव्या सालीन सांबाळून सस्नाच्या आनंदाक तयार जावंक आमकां करपा दी आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राज वर्स लयता सस्नाच्या सस्ना आमेन धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतले वसप एक दीस पेद्रू आनी जुवांव दनपारा उपरांत तीन वरां जातले त्या मागण्याक देवळाक वेताले तो वळो जल्मतावनसु तोंटो आसलेल्या एकल्याक उकोलन व्हरतले देवळाक वेतेल्या लागीं ताणे भीक मागचे खातीर देवळाच्या सुंदर दरवटो म्हणटा त्या दरवटा सरशीन दिसपोरते ताका हाडन दवरतले पेद्रू आनी जुवांव देवळाक भितर सरतस ते पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली पेद्रू आनी जुवांव दोगी ताकाच पळोवंक लागले उपरांत आमकां पळय म्हूण पेद्रून ताका म्हळें तो वळतो तोंटो
अपना खाई पुनी मेटले मन चिंतन दौले वाटर तंकांस पोलो पड़ो तेद्वा पेद्रून तका मुले रुपे आनी बंगर मुझे लगी ना पुन जे किते मुझे लगी आसा ते हाँ तुका दिता नजरे तचा जेजू क्रिस्ताचा नावान उठ हानी सल पेद्रून तचा उज्व्या हाताक धर तका उठयलो तक्षणस तचा पायांचा पावलांक आनी गांटीक बोळ आयले तो सट्टकन उठोन उबो रावलो आनी सोलोंक लागलो उपरांत चलत उडयो मारीत आनी देवाक वर्णीत तो तांचे संगता देवळांत भितर सरलो तो चलता आनी देवाक वर्णिता तें सगळ्यांनी पळयलें देवळाच्या सुंदर दरवट्या सरशीन बसतलो तो भिकारी वस्तू म्हूण लोक ताका वळखलो ताका घडलें तें पळोवन ते शर्मेले आनी अजाप जाले देवाचें बुतारी हें देवाची उडुपकार सर्वेस पोरक सोतेल्यांची काळसा संतोष पोरीसा सर्वेस पोरक वाकणं ताजे नाव अर्सिया परसा मोदी ताजी करिया परघट करा ताका तुम्ही गीता गाया ताजी होगली उसार्या ताजी सरमात खार्या वर्णिया सर्वेस पोरक सोतेल्यांची काळसा संतोष पोरीसा ताजा पवित्र नावाक अभिमान बोगा सर्वीस पोराक सोथेल्याची काळजा संतोष बरीचा सर्वीस परसो आणि ताजे पदवेसो आश्रो गेया दीस रात ताजे मुखामोळ सोधीत रावा सर्वीस पोराक सोथेल्याची काळजा संतोष पोरीसा ताजा सक्रह ब्राह्माच्या भुरग्या बाळांनो ताणे विसून काढला इस्रायलेच्या संत तेजानो सर्वीस पर म्हणतात तो सामसो दे ताजी विधी नियमा हक्क्या संसारात चलता सर्वेस पोरक सोतेल्यांची काळसा संतोष पोरीसा सर्वेस पोरक सोतेल्यांची काळसा संतोष पोरीसा आमचेर सुकलेल्या हरयेक लाग आमी बोक्षिता तशी आमची पातका बोक्षी आमकां ताळणे ओरी नाका म्हूण ताचे सू आलेलुया आलेलुया सर्वस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसूम्या
एक पावटी जेरुजलेमांत हांव आयिल्ल्या फारिसेवांचो पंगड आनी शास्त्रां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तवळ ताच्या शिसां मदले थोडे बस्ट हातांनी म्हळ्यार आत धुयनासतना जेवतात तें तांणी पळयलें. तशें जाल्ल्यान फारिसेवांनी आनी शास्त्र्यांनी जेजूक सवाल केलें, तुजे शीस पुर्वजांच्यो रिवाजो पाळिनासतना मेळ्ळ्या हातांनी जेवतात कित्याक? पूण तो तांकां जाप दिवन सांगूंक लागलो, कापाटियानो सहज ते इजाया प्रवाद्यान तुमचे विशांत प्रवादकन म्हणलें, ही परजा आपल्या वोंटांनी म्हाका होगळाप दिता, तरी तांचें काळीज म्हजे तावन जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें, करी शिकोवन म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोन सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज तुमी धरल्यात. उपरांत तो म्हणालो, वही तुमच्या रिती रिवाजांचे संप्रदाय पालचे खातीर देवाचे उपादेश हिकमतेन तुमी बगलेन दवरतात. पळया मोयसेन कितें फरमायलां, तुज्या आवय बापायक मान दी, जो कोण बापायक जावं आवयक जावं शिरापता ताका मरण शिक्षा दिजय. तरी तुमी म्हणटात, कोणी मनीस जर आपल्या बापायक वा आवयक सांगीत आमी कितें तुका आदार जावन दिवचें आसलें तें कोर्बान जालां म्हळ्यार देवाक काणीक म्हूण भेटोवन दिलां, तर तसल्यांक उपरांत ताज्या आवय बापायक कसली कुमोक दिवंक तुमी आडवारतात. अशें तुमी पाळनायिल्ल्या रिवाजा वरवीं देवाचे उतार तुमी निरपोळ करतात, असले एरी जायतें तुमी करनासात. आनी मुंदारून तो म्हणालो, पूण मनशाचे भितर जावन कितें भायर येता तें मनशाक मेळयता, भितर जावन म्हणजे मनशाच्या काल जातान भायर सरता तें हें खोट्यो आलोचन्यो, प्रद्वार, अनैतीक संबंद, सोरी, खून, व्याभिचार, दुडवास, खोटेपण, कपाटीपण, बसकळपण, मोसोर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण, हीं सर्व वायटां मनशाचे भितर जावन भायर सरतात आनी ती मनशांक मेळयतात. देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगान बाबानो आनी भयणीनो दैवीक काकुलदीच्या फेस्ताक तयार जावन दैवीक काकुलदीचे नवेन आमी सोलोवन आसा. आनी आज आमकां नियाळ करूंक मेळिल्लो विशय जावन आसा, कुडीची पवित्रताय देवाची मंदीर रुपीत करता, मंदिरां रुपीत करता. कुडीची पवित्रताय देवाची मंदिरां रुपीत करता. ह्या विशयाचेर थोडो वेळ आमी नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, तुमचे लागीं थोडो वेळ आमी उलयलो जाल्यार कितले साक्रामेंत आमकां आसात, कितले साक्रामेंत? सात साक्रामेंत. सात साक्रामेंता पैकी चवथो खंयचो? सुरू करा, पयलो, दुसरो, तिसरो. चवथो खंयचो? आ, चवथो साक्रामेंत पयलो खंयचो? साक्रामेंत सात म्हणे उपादेश न्ही, बाप्तिस्म, क्रिस्त, आ आयो करिस्त, प्राजित. ओके, चवथो प्राजित कुमसाराचो साक्रामेंत. आतां कुमसार जायजेत म्हणून खंय सांगलां? खंय इल्लीशी शिकली दोतून उडास येता गी ल्हानपणार, कुमसार जायजेत म्हणून खंय सांगलां? खंय मनीस शिकयलां गी, खंय मनीस शिकल्यात गी दोतोनी कुमसार जायजे म्हणून? खंय म्हणून उडास येता गी? आ, देवाचे उपादेश दा. आ, इगज मातेचे कायदे कितले? पांच. इगज मातेचे कायदे पांच. तांतू तिसरो काले म्हणटा वर्साक एक पावटी बनी कुमसार जायचे. आतां वर्साक एक पावटी कुमसार जाल्यार पुरो गी. हांव कितें सांगचें म्हळ्यार, आज कितली तारीख? आज एप्रिलाची 20 तारीख. हांगासर मिसाक आयलां, मीस जावन घरा वयचें, घरा गेल्लें तें बाथरुमाक वयतें, बरेंक न्हांवचें, बरेंक नितळ न्हांवन बाथरुमांत हांव भायर येताना सांगचें, खालें सांगचें, नेक्स्ट न्हांवचें एप्रिलाच्या 20th 2023 ताच्या पयलीं न्हांवंकूत नायना.
कालें जाता थोड्यांक कांय जायना थोड्यांक गान्यांक बरो आमी म्हणचे कितें मुस्तवटी आमची चिंता कितें गे म्हळ्यार ही कूड आमी सोबीत दवरूंक जाय ही कूड आमी नितळ दवरूंक जाय बरें करून न्हाय जाय आनी त्या देखून थोडी सकाळी एक साबो दनपारा एक साबो सांजेर एक साबो उपाय करतात ताज्या उपरांत थोड्यांनी दिसाक दोन तीन पटी न्हांवचें आसा हें गरजेचें आजकाल ह्या धगीच्या दिसांनी हें गरजेचें आनी आमी थोडे पटी मस्तू मेकअप करून सोबीत दिसा जाय म्हण आमी आशा आसा हें खंडीत गरजेचें हांव ना म्हणना पूण मस्तपटी आमी चिंचें घालें ही बायली कूड बरी करून नितळ दवरिजे सोबीत दवरिजे आनी ह्या कुडीक आमी मस्त गामान दिता आनी ह्या कुडीक कितें गरजेचें त्या विशयान आमी मस्तपटी चिंतांव आनी त्या देखून आमी सांगलें मस्तपटी आमी नाथांव आनी नितळ दवरता पूण तितलें तें करीजें ना म्हणना पूण तितलें केल्यार पुरो गी ताजे की चड आमी करी जाय की वय गी नाका आनी त्या देखून आज आमी नियाल कसो विशय आमकां सांगता बायली नितळाय मात्र न्ही ताजे की चड आमची आंतरीक नितळाय आंतरीक पवित्राय आमी हर एका दिसा सांबाळूंक आसा आमची कूड बायल्यान मात्र न्ही भितरले आमचे जिवीत आमी नितळ दवरूंक आसा त्या विशयांत आमकां समजूंक प्रयत्न करता आतां ह्या कुडीक मोल मेलचें ह्या कुडीक गौरव आसा कित्या खातीर ह्या कुडी भितर कितें आसा अत्मो आसा अत्मो आसा त्या देखून आमी म्हणचे बायली कूड मात्र न्ही भितर आसा तो अत्मो नितळ दवरूंक आसा आनी त्या देखून हो अत्मो नित आमी पाता केल्ल्या वेळार हो अत्मो मेळटा आनी हो अत्मो नितळ करूंक आमकां एक वाट कुमसार असो साक्रामेंत आनी त्या देखून वर्साक एक पटी न्ही आमी तवळ तवळ कुमसाराक गेल्ल्या वेळार आमी पाताक केल्ल्या वेळार म्हजो अत्मोय हांव नितळ करतां आनी भायल्यान आनी भितरल्यान हांव नितळ जाता पवित्रपण हांव सांबाळतां हें गरजेचें आनी त्या विशयांती आमी इल्लेशें चिंतचें गरजेचें मोगाळ भवन आनी भयणीनो त्या देखून माते वसो वांजेल अध्याय स वाक्य 25 जावन आमी वाचलें जाल्यार सोबीत तें पॅराग्राफ एक आसा थंयसर लेखावर तो हुस्को आनी थंयसर जेजू म्हणटा तुमच्या जिवाक कितें खावचें आनी तुमच्या कुडीक कितें नसचें ताच्या विशयांत लेखावर तो हुस्को नाका हें गरजेचें हुस्को जायचें लेखावर तो हुस्को नाका आनी जेजू म्हणटा कानाप्रास जीव व्हरतो नेसनाप्रास कूड व्हरती न्ही गी तरी म्हणून आमी खावच्या प्रास हो जीव व्हरतो नेसच्या प्रास म्हजी कूड मोलादीक ह्या विशयान आमी चिंतीचे कित्याक ह्या कुडी भितर अत्मो आसा आनी तो अत्मो म्हज्या कुडीक मोल दिता गौरव दिता ना जाल्यार ही कुडी काली गौरव ना ह्या कुडीक मात्र मोल न्ही मोगाचें न्हू अत्मो आसल्या वरवीं म्हज्या कुडीक म्हज्या जिवाक मोल म्हज्या जिवीताक गौरव आसा म्हणलें हें आमी समजूंक प्रयत्न करचे आनी त्या देखून तूं जेजू माते वासो वांजेल अध्याय 10 वाक्या 28 कितें म्हणटा कुडीसो जीव कार्तेल्यांक भिये नाकात कित्याक अत्म्यासो जीव काडूंक ते शकचे नात बगार कूड आनी अत्मो दोनी एम कोणांत नाश करूंक शकतल्याक भियेया आनी त्या देखून ही कूड नाश करतल्या भियोचें न्ही आनी ह्या कुडी भितर अत्मो आसा पळय तो गरजेचो कूड आनी अत्मो दोनी नाश करतल्याक तुमी भियेस जाय म्हणलें जेजून आमकां आमकां समजयलां तें आमकां स्वस्थ केलां त्या देखून ह्या कुडी भितर अत्मो आसा त्या देखून कुडीची बायली नितळाय मात्र न्ही भितरली नितळाय आमी सांबाळूंक आसा तें पवित्रपण आमकां सांबाळूंक आसा लॉरेसाचे जिविताचेर आमी नदर घाली जाल्यार ताका मार्तीरपण दिल्ल्या वेळार त्या ताका कायलींत बसताना तो म्हणालो म्हजी एकूच बाजली आनी एकूच परतून घाला कित्याक तो भियोव ना कुडीचो जीव कार्तेल्यांक तो भियोव ना अत्म्यासो जीव व्हरतलो धनी आसा म्हजो अत्मो ताच्या लागीं येता म्हणलें ताका कळीत आसलें आनी त्या देखून ताचें जिवीत ताका समर्पण करूंक तो फुडें सरलो त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमचें हर एकल्याचें जिवीत देवान आमकां दिल्लें एक वर्तें धेणें आनी उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 1 वाक्य 27 म्हणटा देवान आमकां रचताना हर एकल्याकी ताच्या सर्ग्याचें आनी सुरुपायचें रचलां मोगाळ भवन आनी भयणीनो त्या देखून आमचें जिवीत मोलादीक आमचें जिवीत तें पवित्र आमचें जिवीत तें व्हरतें हें आमी हर एकल्यांनी समजूंक जाय आनी त्या देखून तो सांबावलो कोरीन घरां बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 3 वाक्य 16 म्हणटा तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो अत्मो तुमचे थंय बिडार करनासा म्हूण तुमी नेणांत आनी मुंदरसून सांबावलो कोरीन घरां बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 6 वाक्य 15 म्हणटा तुमची कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नेणांत गी आनी मुंदरसून परतून वाक्य 19 म्हणटा तुमची कुडी पवित्रत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणांत गी
तुम्ही तुमचेत आस्त नाही सांभाळलं म्हणता तुम्ही तुमचीत आस्त नाही ध्यान तुझी कूड देवाचे मंदिर तुझी कूड जेजूचे मंदिर तुझे कूड पवित्र आत्म्याचे मंदिर आणि ध्यान त्रिएक देव आमचे थंय आमचे भितर वस्ती करता आणि ध्यान या कूडीची पवित्राई सांभाळताना आमचे जिवीत खरेपणी आमची कूड खरेपणी त्या देवाचे वा त्रिएक देवाचे पवित्र मंदिर जावन रुपी जाता मोगाळ भवन आणि बहिणीनो त्या देखून तू वाक्य 20 म्हणता वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यात त्या देखून आमचें जिवीत वर्ते मोल दिवन विकतें घेतलां आमचें जिवीत पवित्र केलां कोणें आमी पासकांच्या काळार आसा बघेव दाबतो आमी आचारांत गेलो आनी प्रत्येक जावन निमाणे शुक्राराची ती अपुर्वेची रीत आमी चलयली जेजून कुर्साचेर आपणाचें जिवीत वारयलें आनी आपणाचें रगत वारयलें आनी तें कर्ण आमचें हरी एकल्याचें जिवीत जेजून मोलाक घेतलां ताच्या रगतान धुवन नितळ करून आमचो जीव मोलाक घेतला ताणें म्हणून सांभाळलो येस आमकां म्हणटा वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यात जेजू क्रिस्तान आमकां हरी एकल्याक मोलाक घेतला मोगाचेनो ताणें म्हणून सांभाळलो मुंदासून म्हणटा देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया ताणें म्हणून म्हजे कुडी आमच्या फायद्या खातीर न्ही आमच्या खुशालाय खातीर न्ही आमच्या कुडी मारी पात देवाक महिमा देव देवाक वगळाप देवक देवाचें नांव वाकांच्या खातीर आमकां दिल्यान कित्याक हें मंदीर देवाचें मंदीर म्हणलें आमकां समजूंक प्रयत्न करता मोगाळ भवन आनी भयणीनो त्या देखून आयचो वांजेल हांवें वाचल्लो मार्काच्या वांजेला तावन उतरां सोबीत जेजू म्हणटा वाक्य 6 आनी 7 पूण तो तांकां जाप दिवन सांगूंक लागलो कापाट येनो साज ते इजाया प्रवाद्यान तुमच्या विशांत प्रवाद करून म्हणलें ही परजा आपल्या वोंटांनी म्हाका वगळाप दिता तरी तांचें काळीज म्हजे तावन जायतें पयस आसा व्यर्थपणी तांणी म्हजें भजन करचें करी शिकोन म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे थारी कोण आमी काली वोंटांनी अर्ग स्तुती महिमा मिसाचें बलिदान मागणें केल्यार पावना सगळें आमचें जिवीत सगळीं आमची कूड देवाक महिमा दिवंक जाय थारी कोण काली वोंटांनी मात्र न्ही सगळें आमच्या कुडी मारी पात आमच्या जिविता मारी पात आमी देवाक महिमा हरी एका दिसा दिवंक आसा आनी त्या देखून देवान आमकां रचलां देवान आमकां सोबयलां म्हणलें हें आमी हरी एकल्यांनी आमी समजोवंक घेवंक जाय थारी कोण ताच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा भायर जावन कितें भितर येता तें मनशाक मेळयना तें पोटाक वेता म्हणटा पूण मनशाच्या भितर जावन कितें भायर येता पळय तें मनशाक मेळयता आनी जेजून कितें मनशाच्या भितर जावन भायर येता आनी ह्या कुडीचें पवित्रपण नाश करता त्या विशयांत जेजून आयच्या वांजेलांत आमकां स्वस्थ सांगला जेजू म्हणटा कोट्यो आलोचन्यो प्रद्वार अनैतीक संबंद सोरी खून व्याभिचार दुडवास खोटेपण कापाटीपण बासकाळपण मुसोर निंदा गर्व आनी पिशेपण हे सगळे ह्यो 13 संगती जेजू म्हणटा आयच्या वांजेलांत ह्यो 13 संगती आमकां मेळयतात आमचे जीव कुडीचें पवित्रपण नाश करतात आनी ह्या संगती थंय आमी सडीत जागृत रावंक आज आमकां विशेश तरान आपोवणे दिता मोगाळ भवन आनी भयणीनो आतांचो पाप सैब पापा फ्रांसिसान ताणें कुटमाक पाठयलेलें तें पत्र आमोरीस लेतिशिया तांतू ह्यो 6 संगती सांगाता घालन पाप सैब उलयताना तो म्हणटा मनसुगे विशयान उलयताना पाप सैब म्हणटा मनसुगी एक सैमीक हातेर त्या वरवीं आमी आमचें वैयक्तीक खासगीपण राखता आनी आमकांच व्यापाराच्यो वस्तू कश्यो जावंच्यो तावन सांबाळता आनी ताणें करून कसली मनसुगी आमी सांबाळली जे पाप साहेब म्हणटा मनसुगेचें चिंताप मनसुगेचें उलोवणें मनसुगेचें नेसान आनी मनसुगेची साल समकान पाप साहेब 4 संगती मानता ताणें करून आमचें चिंताप नितळ आसा जय आमचें उलोवणें नितळ आसा जय आमचें नेसान तें मनसुगेचें अनितळ आसा जय आनी आमची साल समकान आमची रीत आमी जियोचे रीत ही सारकी आसा जय मनसुगेची जाय जय थवळ मात्र आमची कुडीचें पवित्रकाय
पवित्रपण ते उरतले आणि त्या पवित्रपणा मारी पात देवाक आम्ही महिमा देऊक आम्ही सकतेल्या. तर मगाल भवन आणि बहिणीनो आज या विषयाचेर आम्ही नियाळ करताना पहिल्यान पहिले देवाक आम्ही अर्घान दिव्या मोगाचेन. देवान म्हाका आणि तुमकां हर एक लागी या संवसारांत एक सोबीत जिवी दिला, एक सोबीत सगळी संपूर्ण आमकां एक कूड दिल्या आणि आमची कूड देवाचे मंदिर, जेजू ख्रिस्ताचे मंदिर, पवित्र आत्म्याचे मंदिर जाऊन देवान रुपीत केला. त्या लागून देवाक आम्ही अर्घान दिव्या, देवाचो उपकार आम्ही आठोव्या मोगाचेन. दुसरे आज आम्ही देवाक अर्घान दिजे कित्याक देव तो जाऊन आणि विविध मनशा मारी पात आमच्या कुडीक कितें गरजेचे आणि आमच्या आत्मीक जिविताक कितें गरजेचे, आत्म्याक कसलें खान हे आमकां दिसपोते आमचो देव दिते आसा मोगाचेनो. जावं पुरो आमच्या कुडीक कितें खान नेसान आमच्या कुटुंबांत कुटुंबाच्या सान्न्या मारी पात लाभता तर आमच्या आत्म्याक कितें खान जावं पुरो मागणें हांगासर येवकरिस्ताचें बलिदान, जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आणि त्या मारी पात आमच्या आत्म्याक विविध खान जावन साक्रामेंत त्या मारी पात आमचें पोशण जाता. आमी कितलीं भागिनी गी एक कातोलीक जावन एक क्रिस्तांव जावन जल्म मारल्या, एक क्रिस्तांव जावन वाडचें आमी कितलीं भागिनी गी. त्या लागून आज आमी देवाक अर्घान दिजे, देवाचो उपकार आमी आठय जाय. आनी तिसरे मोगाल भवन आनी भयणी त्या लागून सांबावलान सांगल्या प्रमाणे आमच्या ह्या कुडी मारिपात आमी देवाक अर्घां ओगळाप आमी दिजय, देवाक आमी महिमा दिजय. त्या लागून आमचे चिंताप सारकें करया मोगाच्यानो. आमचे उलोवणे बरी उतरां ती सोबीत उतरां आमी ती रुपीत करूंक आमी प्रयत्न करया. आमचे साल समकन खंयसर आमी वांगड्या वाटेन आसा, आमचे जिवीत सारकें ना त्या जो वारोवन पळोवया ते आमी सारकें करूंक आमी प्रयत्न करया मोगाच्यानो. आयच्या पयल्या वाचपांत पेद्रून त्या थोंट्या मनशाक कितें म्हळें, आमचे लागीं रुपे वा भांगर ना, आमचे लागीं कितें आसा तें आमी दिता. आमचे लागीं कितें आसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सांगता ऊट आनी सल. तांचे लागीं आसल्लें जेजू आसल्लो, जेजूची ती उतरां आसल्ली, जेजूची ती सकत आसल्ली, जेजूची ती कृपा आसली. कित्याक तांचे जिवीत देवाक तांणी जेजूक देवाक तांणी समर्पण केल्लें आनी तें पवित्रपण तांचे तें आसल्या वरवीं ती कृपा सकत तांचे तें आसली आनी ती तांचे मारी पात वाडली. तें लागून मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमचे लागीं रुपे वा भांगर ना जावंक बरो, आमचे लागीं कितें आसा, आमचे लागीं बरीं उतरां आसात. देवान आमकां तोंड दिलां, आमकां खाण दिल्यात हेरांक आयकूंक, आमकां दोळे दिल्यात हेरांचे कश्टांक पळोवंक स्पंदन करूं. हे आमकां सगळी कूड विश्व दिल्यात हेरां खातीर, हात दिल्यात हेरांक कुमो करूं मुखार वचूंक, पांय दिल्यात मुखार वचूंक चलोवंक बरें करच्या खातीर. त्या लागून आमी देवान दिल्ले हे विश्वा मारी पात कितें बरें करये, कितें बरें करूंक साध्य आसा त्या विशयान आमी चिंतया. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो पवित्र स्नानाच्या साक्रामेंता मारी पात क्रिस्ताक आमी नेसल्यांव, आमी देवाची भुरगीं आमी जाल्यांव आनी आमचें जिवीत आमी देवाक समर्पण केलां. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो क्रिस्ताक आमी नेसलेली क्रिस्ताची मंदिरां आमी, क्रिस्त आमचे थंय वा त्री एक देव आमचे थंय बिडार करता. तर आज हे मिसाचें बलिदान भेटयतना त्याच जेजू क्रिस्ताक आमी भेटतना आमचें जिवीत देवाक आमी भेटोवन दिवया आनी आमच्या जिविता मारी बा सदांच ताका महिमा देऊ. आमी कृपा मागता आसतना ह्या जिवितांत देवान कितें दिलां त्या मारी बात आमी हेरांक करया, हेरांक जीव दिव्या, हेरांक जिवीत दिव्या, हेरांक उत्तेजन दिव्या, हेरांक बरें करया आनी त्या मारी बात हेरांचे जिवीती ते पवित्र करूंक पवित्रपणान बांदून हाडूंक आमी कृपा आमी कुमो करया आनी ती सुकृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार त्या सोमिया तावन आमी मागून घेवया. आमीन. उबे रव्या. आमचो देव आमचो मोगाळ आमी मागताना आयकोनसो मागिल्लें दिवचो. तर त्या पातेनीन आतां आमची सर मागणी सर्गींच्या बापा ते आमी उबारया आनी आमच्यो गरजो ताका आमी सांगया. तुमची जवाब, बापा आमचे मागणें आयक. बापा आमचे मागणें आयक. मोगाळा बापा, पवित्र सभेचे मुखेली जावन आसच्या पाप साहेब बिस्पानी याजकांनी धार्मीक भाव भयणींनी क्रिस्ताचो खरो मोग अनुभव करूंक तुज्या दैवीक काकुळतेन भर. तांणी तुज्या मोगाचो आनी काकुळतेचो स्पर्श तांचे तबेन दिल्ल्या लोकांक देशंकर म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणें आयक. सर राजकीय आनी समाजाच्या मुखेल्यांनी निस्वार्थपणी आपलो वावर दिवंक आनी समाजाच्या आनी देशाच्या उदगते खातीर सतानितीन वावरूंक तांकां तुजे कृपेन भर म्हण मागया. बापा आमचे मागणें आयक.
आमच्या समाजेंत धर्म जात आणि जनांग म्हणलो भेदभाव करिनासतना मनशा कुडीक मान दिशे कर आम्ही सर रचणारी उत्तीम रचना म्हणले समजून भावभावानपणी जीवंक आमकां प्रेरण लाभय म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी काकूळ दाखय जिवीत तुवें दिल्लें एक वर्तें देणें दैहीक मानसीक आनी आत्मीक थरान कश्टांच्या सर भावडांक बरी भलायकी फावो कर मनशा कूड जावन आसा देवाचें तेंप सर मनशा कुडी देवाक वस्ती करूंक फावो जावचें तशिल्ल्यो जावच्या कृपा माग्या बापा आमचे मागणे आयक एवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती जमल्ल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर गड आनी तड नातलेल्या तुज्या दैवी काकुळतीच्या सागोरांत आमकां बुडय तशें आमी तुजे थंय नवी रचना जावन तुजे सोडवणेचो फळ जोडूंक जाय आसली कृपा आमकां दी म्हूण मागता हांव बाबा आमचे मागणे आयक एक गडी आमचे दोळे दांबिया आमकां कितें वैयक्तीक थरान मागूंक आसा आज प्रत्येक जाण ह्या पवित्र तळाक आमी आयल्या दैवी काकुळतीची सकत आमी मागता हांव त्या देखून आमची वैयक्तीक मागणी आमची ते सवा आमचे आनी आमच्या कुटुंबाचें दूख बेजराय पिडा शिडा समस्या सगळे त्या सुमियाच्या पांयदळा समर्पण करया एकगडी आमी मागया तशेंच सुमियान ह्या संवसाराक ताचें जिवनपणा मारी पात आडली ती शांती समाधान आमच्या कुटुंबांनी आमच्या देशांत आमच्या राज्यांत अख्ख्या संवसारार राज जावन दी प्रत्येक जावन युक्रेन आनी रशिया ताच्या मदें सोलोन आसलें झूज रावन ती शांती तांच्या मदें स्थापन जावचे खातीर विशेश तरान ह्या घडी आमी मागया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा ह्या संवसारान आमकां एक बरें जिवीत तुवें दिलाय एका बऱ्या कुटुंबांत जल्मन वाडचें भाग तुवें आमकां दिलाय ह्या खातीर आज आमी तुका अर्घां दिता हांव दिन वाचता बाबा आज प्रत्येक जावन मालगड्यांक प्रायवंतांक तुज्या पांयदळां समर्पण करता हांव तांचे तुजी विस्तार आशिर्वादावो बळ भलायकी तांकां दी मदीक समाधान संतोश तांकां दी तांच्या दिसपत्या जिविताचे कुरीस घेवन तुजो पाठलाव करूं तांचे कश्ट सोसूंक तांकां कृपा दी आदार दी आमी उबारलेली मागणी तूं मानून घे आमकां हर एकल्या कितें गरज आसा तें तूं दी हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेसूचे नांवें आमेन कोवासो वाइंदा कांसो तुच्या बुर्याने मोगान बेटोंसो गे दयाल बापा गे मोगान अम्का जीवित ए दुका सुकान दुका गे दयाल बापा गे मोगान अम्का जीवित ए दुका सुकान दुका बापा तुजा पुतान आपनाक बली बेटों दिलो कालवरीच्या दोंगरार कुर्साक मोरोंक तयार जालो मुक्तानी केलो मोगाक साक्षालो मोगा जिवीत जियेवचा उलो दिलो मोगताने केलो मोगाक साक्षालो मोगा जिवीत जियेवचा उलो दिलो लोको वांसो वाईंदा तांसो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान बेटोंसो गे दयाळ बापा गे मोगान आमका जिवीत ए दुका सुकान दुका गे दयाळ बापा गे मोगान आमका जिवीत ए दुका सुकान दुका म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणी नांव म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदा देवा बापा मानतात असलें जावं दी म्हणून मागान हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नख्या पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर्त मानून घेवं
सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा मनशा कुळाचे सोडवण्याची बली आम्ही तुका दिनवासी काळजान भेटयता ती तू दयन मानून घे आणि आत्म्याची आणि कुडीची भलायकी आमकां देऊन सदां आमकां तुज्या मोगान कुशाल भरीत कर या आम्ही मागता तुज्या पुता जेसूचे नावी आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमेन ते सर्वेस परत उभारता सर्वेस परक आमच्या देवा दिन वासुया वयशी आमी करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाकनूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पूण अदी करूं या उत्तम काळा तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकांनी वरत्या दाबाजान आमी करची कित्या जेजू जालो आमची पासकाची बली तोस्तो दुलोम निरापराधी मेंढ्रो संवसाराचे पाप काडता तो आपूण मरोन ताणे आमच्या मरणासो नास केलो आनी आपूण पुन्हा जिवन जावं नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादान उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदार बार निरंतरी गायता तुजे मुखार पवी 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 दळबारांचो सर्वेस पोतो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय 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 सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय जय सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय जय ओ सगी तुका जय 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 ओ सगी तुका जय जय बापा क्रोस तुम पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयां जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगान आपले खुशयेन कश्ट मरां सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयान ई म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पची तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खरारचे इरगान पातकाचें बोक्सांनी मेळच्या तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा घरान बवर्त सोगून परगचो या तुझी मरण सोमिया जीसु आमी समारंभता तुझे पुनर्जीवन पाऊ तुझ्या सोमिया जी
बापा जेजूचा मोना सो आनी पुना जीवनपणा स्वामी भक्ती बनी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सोडोनी जी खास तुका समर्पित हा तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवूं तेल्या आमा सुमेस्तांक पवित आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्रपुत्राचो उडास कर। फ्रांसिस आमच्या बागेवन बापा, पीटर पॉल आमचे गोडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय। पुना जिवनपणाचो बरो सदर मेल्यान ती त्या आमच्या भाव भयणीची काकुतकारी तांकां आनी तुज्या इश्टगते मेल्या समेस्तांक तुजें पर चळीत मुखा मळ पळोवंक पावक आमा समेस्तांची हिदाय कर म्हूण आमी मागता। हांव कार मरे देवाची मये संगती बगे देवन ताणें तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असीस सम फ्रांसीस संपाद पियो समांतनी आनी सम क्लारा बरोबर सस्टाचे सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी मये मगा आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी। त्या जेजू वरवी त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एक पोना सर्प द्वेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन। जिसून आमकां बापा लागीं मागूं बापाची खुशी करूंक शिकयलां तर बापाच्या खुशये प्रमाणे आमचे जिवीत पवित्रपणान जिवंक कृपा मागून सांगात आमी म्हणया। आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामकां येवं तुजी खुशी सगळां सदां तशी संवसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्यां बक्षितां तशी आमची पापां बगस आनी आमकां ताणें पळोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। सर्वेस्परा सर्वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुनी सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतलें विघ्नांतलें वायटांतलें पिडे शिडेंतलें आनी स तरेच्या अवगडांतलें आमकां हरी एकल्या की तूं वाटाय। सुमिया जिजो क्रिस्ता तुज्या दम दोता म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचे दीस घाल आनी तुजे खुशये प्रमाणे आमकां आनी आमच्या कुटुंबांक शांती दी समाधान दी संतोश दी आनी सदांच तुज्या एकवटान सांबाळ तूं जियेत आनी राजवर्स लयता ससनाच्या ससना सुमेची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो। जिवंत क्रिस्ताची शांती एकामेक आमी वांटून घेवया। देवाची शेळी ये संसाराचे पाप काटेले आमची काकुतकर। देवाची शेळी ये संसाराचे पाप काटेले देवाचे शेळी संसाराचे पापते रे आमकां शांती दे आमकां शांती दे। पळयात ओ जेजू ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती यस्स सोमयान ताच्या रक्ताचे मोल दिवन आमकां हरी एकल्या की पवित्र केल्यान
ताणें मोगान आमकां घेतल्यांत आनी आमकां हर एका दिसा पोसता तेज्या कुडी रगतान भलायकी दिता अत्मीक तरान घटाय दिता तर ह्या सुमियेच्या जिवनाक आज आपयलां आमी सहसुभागी तुमच्या भितर येवचे म्हाका पवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोच्या काळसा तू आयला मोसो साला समाधा वरदा तुझे सा माका दिला सोया चिसो मोच्या काळसा तू आयला सो सारा ती ओ तुवे पेटैलो मोगासो काल सांगोचा नोपो जीव तुवे दिलो मोसो नासा सुना चिसो मोच्या काळसा तू आयला मोसो साया समाधान वरदा तुझे सा म्हाका दिला सुनाचिसो मोच्या काळसा तू आयला मोसो साला प्रातुया प्रितीच्या बापा प्राजिता काळान खालजाच्या अत्रेगांनी खतखतीत मागण्यांनी आणि कुडी आत्म्याच्या दंडोनेन आमच्या आदल्या पातकी सालींक आम्ही पाठ केल्या आणि आत्म्या नितळ जावन पासकाची पराब आम्ही संभ्रमल्या पुन्हा जिवन जाल्या तुझ्या पुताची कूड आणि रगत आम्ही आतांच घेतल्यान तांच्या बळान नव्या रचनेची म्हणजे तुझ्या खऱ्या भुरग्यांची साल आम्ही आमच्या जिनेन सांभाळशें खन जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमियावर आमेन सर्वस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर्व द्वेदा देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा आपला आशीर्वाद तुमचेर वतो आमेन वसून या ख्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान हांव तुमकां धाडटा आलेलुया आलेलुया देवाची उडकार आलेलुया आलेलुया होगलाप जाऊ जेजु ख्रिस्ता आता आणि सदा सर्वदा मगे छबा भयणीनो आमची कूड आणि आत्मो नितळ जय जय त्याच प्रमाणे आमकां वर्त्या मोलाक व्यक्ती घेतला आणि जेजूच्या मोगाची भुरगीं आमी जाल्या तर ताका हे कारण जावन आसा तशेंच वर्ते मोल ताणें दिवन आमचें सर्वस्व केलां आनी ह्या दोरी आमी सदांच नितळ निर्मळ जाय जय आमचें जिवीतच एक सभायेचें जाय जय म्हूण आमकां आयच्या दिसा हांगा येवन ह्या नवनाच्या मिसांत अपुरबायेचो प्रसंग दिवन आमचे खातीर मागोवन मिसाचें बलिदान ताणें भेटयलां तें जावन आसा आत्मानादीक बाप अनिल सोज समजू जे होम तांच्या वर्त्या कुटुंबाच्या सर्मावांनी जायत्या कुटुंबाक नवीन तरान तांणी तांचे जिवीत जिवाळ केल्ले जावन आसा हर एका वेळा तांच्या कुटुंबाच्या सर्मावांनी आमी आयकले जाल्यार तुमकां कळी जाता कसे हे कुटुंब बळादीक जाय जाय कसे ते वर्त्या समाजेंत
एक उच वाडसे आमकां ते मेळत जाय म्हळ्या विशीं जायते प्रसंग ते दिता शिकोवण ते दिवन आसात. आमचे संगत ते आसोनो हे शिकोवण दिवन आनी प्रत्येक तरा निमिसाचे बलिदान भेटयल्याक आमी तुमच्या नांवान आनी आमचे वडील मनदीक बाप मेलविन्सस आनी सर कपुजीन प्रादीच्या नांवे तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या संगत आसल्याक आज वर्त्या तरान तांकां आमी आभारी जावन आसा. मगेच्या न्हू हर एक दिसा साडे पांच वरार देवी कपुजे नव्यान स वरार मिसाचे बलिदान मिसान दिवंक मुर्तम दिवंक आनी पिर्जेन दिवंक तुमकां वर्तो अवकाश आसा. ह्या शुक्रारा पिडेस्तांचो आनी मलगड्यांचो दीस सकाळीं 10 वरार आराधना आरंभ जातलें. पिडेस्त वयर विशेश मागणी आसतली आनी त्या आराधनान ताचे खातीर आमी मागतले. हांव 11:30 वरार येवकारिस्तचें बलिदान आसतलें आनी त्या दिसाक हे बलिदान आनी आराधन चलोवन व्हरोंक मानादीक बाप रुपेश मार्ता आमचे संगता आसतले. फाल्यांच्या दिसा मानादीक बाप सुनील कापुजीन ते आमच्या संगता मिसाचे बलिदान भेटोवंक आसतले. आयतार दीस दैवीक गुजी परब 9:30 वरार आराधन आराम जाता. 10:45 वरार वर्त पुरशाव तस दैवीक गुजी मास आनी पवी सक्रमेंत पुरशाव आमी आमच्या दैवीक गुजी रेतीर मंदीच्या गेटी धांवनो हांगा सेंट आंटोनच्या श्रायन म्हणसर येतल्या. आनी त्या दीस नव्यान रुपीत केल्ली सेंट आंटोनचे श्रायन उक्तावण आसतली. ताचे उपरांत आमी मुखल्या गेटी धांवनो तिसऱ्या गेटींत आमी भितर सरतले. हांव आनी हो पुरशाव अखेर जातलो जस्त 10:30 वरार. 10:30 वरार मिसाचे बलिदान दैवीक गुजचे पेस्त त्या मिसाच्या बलिदानाक त्या दीस आमचे संगत आसतले मानदीक बाप रिचर्ड कोयलो डिरेक्टर फादर मुल्लास हॉस्पिटल. तर तुमकां सर्वांगी मोगाचे न्हू आमी वर्तो अवकाश कर दिता. हे यात आनी ह्या सगळ्या लितूचींत तुमी भागीदार जायात. दैवी कगुचे वर्ते बेसांव जडात. दैवी काकुळती कामी वंदन करया. दैवी काकुळती नमान करया. दैवी काकुळती कामी अर्गांती द्या. दैवी काकुळती स्तुती करया. जेसू तो सोडबोंदार काकुळती जे रूपले देवान दळ्ळाते वरते देने. जेसू तो सोडबोंदार काकुळती जे रूपले तुझे तान वळटा हो पोक्साने. तुझे तान वळटा हो पोक्साने. कुर्सार मेलोय तू रगत बरो वे पाताई पात्या कारो. सुटका दिली सापी तुटो कुर्पा करताई सरखी काओ. दैवी काकुळती कामी वंदन करिया. दैवी काकुळती नमान करिया. दैवी काकुळती आमी अर्गां दिव्या. दैवी काकुळती स्तुती करया. जेसू तू सोडबोंदा काकुळतीचे रूपे देवान दळ्ळाले वरते देणे. जेसू तू सोडबोंदा काकुळतीचे रूपे तुझे तोंड वळटा ओ पोक्साने. तुझे थांबळटा ओ पोक्साने. मोगाळ पुता सोवे अंकार मोरी आशीर्वाद दिव आमका. आमच्या दिस बनंत बाबाचे आणि पुताचे आणि भविष्यात.